भरली आणि स्तुती गायन करूंक लागली. पेल्याच्या सेवेत ती लागली. त्या देखून ह्या घडी थोड्या वेळाने जेजू क्रिस्ताक अर्गां दिवया. ताणें केले सर्व उपकार आमी नियाळया आनी सगळं आमच्या हातून सांगया. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलां तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, आराधना तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. आता आमी अर्गां देव गावया एक गीत. अर्गां दिता हांव सर्वेस्परा. जिविताच्या कष्टांच्या वेळार बरी वाट तुवें म्हाका दाखयल्ल्या खातीर, म्हाका जाणवाय तुवें लाभयल्ल्या खातीर. अर्गां दिता हांव सर्वेस्परा, तुवें केल्ल्या त्या स्वरुपारा, व्हडा संतोषान भक्ती मनान हरसिता तुजें नांव. तुवें म्हजो मोग केल्ल्या खातीर, सर म्हजी पातकां तुवें बक्षिल्ल्या खातीर, म्हजे पासून तो पराधीक कुरीस तुवें हवयल्ल्या खातीर, बरें फिरकस कुटाक तुवें म्हाका दिल्ल्या खातीर, पवार्थाचें देणें तुवें म्हाका लाभयल्ल्या खातीर, फिरकचें बरें याजाक तुवें फावो केल्ल्या खातीर,
आमची सेवा करूंक सबार भयणी तुवें आपयल्ल्या खातीर, आमच्या कुटुंबांत देवापणी फुलयल्ल्या खातीर, फिरकच्यान बरें लायक मुखेली तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर, वाड्यान एकवट समाधान आसा केल्ल्या खातीर, अर्गां दिता सर्वेस्वरा म्हजे पासून तो परत एक कुरीस तुवें वगयल्ल्या खातीर, म्हजे पासून ती कुर्साची वाट तुवें समकल्ल्या खातीर, म्हजे पासून उड्या रुपी हांगासर तुवें हजर जाल्ल्या खातीर, म्हजे पासून ते क्रूर कश्टांचे कुर्साचे मरण तुवें आपणायल्ल्या खातीर, म्हजे पासून तुवें कुर्सार मेल्ल्या खातीर, म्हजे पासून पुनर्जीवन जाल्ल्या खातीर, सर्गींची दारां तुवें उगडल्या खातीर, सर्गींच्या बापाचो मोग कितें म्हणलें तुवें म्हाका समजयल्ल्या खातीर, अर्गां दिता सर्वेस्वरा तुवें केल्ल्या त्या सरुतारा ओळा संतोषान भक्ती मनान हसीना तुजें नांव. वेगळी वर मौन रावन आमच्या वैयक्तीक जिवितांत कसलें बरेंपण जालां जाल्यार तें आमच्या मती भितरच जेजू क्रिस्ताक सांगून ताका आमी अर्गां दिवया. प्रत्येक रितीन म्हज्या वैयक्तीक जिवितांत, जावं पुरो म्हज्या कुटुंबांत, जावं पुरो म्हज्या अभ्यासांत, जावं पुरो म्हज्या कामाच्या थळार, भायर खंयच्याय संगतींत, कुडींत, रत्नांत, मतींत कसलेंय बरेंपण लाभलें आसा जाल्यार तेचो करुणास काडया. आनी सांग्या सोम्या सोम्या तूं इतलो बरो देव, तूं म्हजो मोग करचो देव, तूं म्हज्या सांगात सदांच आसाय, म्हाका कश्ट आयल्यार तूं आसाय म्हूण म्हाका भरवसो आसा. जर वायटांतले तूं म्हाका राखताय, तूं म्हजो मोग करताय, इतल्या वर्त्या देवा हांव तुका अर्गां दितां. संगतीने आमी भोगता, प्रत्येक रितीन एवकरिस्ताच्या बलिदानांत आमी भोगता आनी तेचेर पवित्र सभा आमकां शिकयता. दोन संगतींनी प्रत्येक रितीन देवाचें हजरपण आमचें थंय जाता म्हूण तें सांगता. पयल्यान मुड्या रुपार हजर आसूं स्वामी जेजू क्रिस्त, आनी दुसरें हजरपण देवाच्या उतरांत जेन्ना देवाचें उतर थंयसर प्रगट करता थंयसर स्वामी जेजू क्रिस्त हजर आसा म्हूण. त्या देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसा प्रत्येक रितीन देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करचें गरजेचें. आनी आमच्या जिवितांत आज कोंपरीचो आयतार आज आमी संभ्रमता कॉन्फ्रेटर्निटी संडे, भाव बांदवपणाचो आयतार म्हूण सांगता आमी एका दिनाकार. ह्या दिसा प्रत्येक रितीन आमची फिरगज आमचें कुटां देवाच्या उतराक आमी समर्पण दिवंक प्रयत्न करया. आनी देवाचें उतर कितलें बळां तें म्हूण हांवें तुमकां सांगे जाय म्हणना. ह्या फिरगजेन देवाच्या उतरा वरवीं जाल्ली हाच्या पदवीच पळयल्यार प्रत्येक रितीन फाटल्या 3 वर्सां जावन आमी थंयसर वेंचून काडले ती तुमकां कळीत आसा. प्रत्येक रितीन मुख्य देवी जावन आसा आदल्या वर्सांनी वेंचून काडलेलो. देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना, देवाक सर संगती साध्य. बायबलांतलें उतर, देवाचें उतर तें सत जालां, हीच जालां. सबार संगतीन जावं पुरो हॉलाच्या कामांत, जावं पुरो आमच्या फिरगस कुटुंबांत, जावं पुरो आमच्या वैयक्तीक कुटुंबांत, वैयक्तीक जिवितांत देवाच्या उतराचें बळ कितें म्हणलें आमी हर एकली पळयता. हर एकल्याच्या जिवितांत देवाच्या उतरांत मेळचें तें समाधान, देवाच्या उतरा वरवीं जावचें तें बरेंपण हर एकलो आमी भोगता. जर तर आमी येदोळ पर्यंत देवाच्या उतराचो महत्व आमकां कळोवंक ना, आमी अनुभव करूंक ना जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या कोंपरीच्या आयतारा दिसा तशेंच फेस्तां आचार करता वेगळीच आज आमी देवाच्या उतराक आमचें जिवीत समर्पण दिवया. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर बळातीक जावन आसा. देवाच्या उतरा वरवीं सर संगती साध्य आसात. बायबलांत सबार कडेन आमी पळयता जेजूच्या एका उतरांत पिडेस्त गूण जावचें. आनी तो चक्रवर्ती कितें म्हणटा, तुवें म्हज्या घरा भितर येवचें म्हाका फावना, तुवें एक उतर सांगल्यार पुरो, म्हजो साकर बरो जातलो.
त्या अनुभवार जर तर जेजूचो इतलो विश्वास आसा, जेजू थंय मात्र न्ही, जेजूच्या एका उतराचेर थंयसर विश्वास आसा जाल्यार आज आमी जेजूचे फाटल्या उतरां कितल्या वखदां रितीन जेजूच्या त्या उतराचेर आमी विश्वास दवरूंक नजो. आनी ह्या वर्सा आमी काणकेलो ध्येय जावन आसा, काळजा मनान एक जावया. आमी सगळ्यांक एक जायची मोगाच्या भाव भयणीनो. जर तर आमी देवाची आजा पळय जाय जाल्यार फाटल्या दिसांनी बेकार आमी सांगिल्लें, पिसाई बाबाकार आसतना ताणें सांगिल्लें आसा, आजकाल आमी केवळ आजा पाजा कोण खंय धांवता धांवा जाय म्हणना. देवाच्या उतर उंड्यार वचपास हजर आसचो जेजूस एक वर्तें आजाप जावन आसा. ताच्या उतराचेर आमी विश्वास दवरलो जाल्यार आनी ताचें उतर आमच्या जिवितांत नियाळ केलें जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो वर्तें आजाप घडटा. आज आमी प्रत्येक रितीन आज उठासन दवरया, काळजा मनान एक जावन आमची फिरगसकारां, आमची कुटुंबां, आमचे वाडे तेंचो जावन आसा वर्तें आजाप. फाटल्या दिसांनी हे आजाप जावनूच आसा. आमी पळयता कशें फिरगस कुटुंब आमी एक जावन थंय हांगा ल्हान ल्हानशी गणितां जावन जाता जावं करूं. जेजूच्या जिवितांत ती कोटेपण थंयसर जेजू कश्ट दिताले, जेजूक नाडो देवसा आयिल्लो ताळणी दिवंक थंयसर अरण्यांत आसतना ती ल्हान ल्हान गणितां जातात ती आमी पळोवंक नजो. ताचे वर्तें आजाप, काळजा मना एक जावचें आजाप ह्या वर्सा आमी प्रत्येक रितीन नियाळ करया आनी प्रयत्न करया. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतरा वरवीं सर्व संगती साध्य. त्या खातीर मोगाच्या भाव भयणी निगडी म्हणून नवून रावया. ह्या वर्सा हांवें कट केलो तो ध्येय काळजा मनान एक जावचो. तो हांवें कशें म्हज्या जिवितांत हांवें वृद्धा करीत पळयलें आमी नियाळ. ह्या पयल्यान पयलें म्हज्या जिवितांत काळजा मनान हांवें कशी एक जागलीत. हांव देवाचो पूत, देवान म्हाका रचला, देव म्हजो मोग करता. हांव देवाचो मोगाचो पूत, मोगाची तूं जावन आसा म्हूण आमकांच आमी स्विकार करया. सबार पोटी आमकांच आमी स्विकार करना. आमच्या देश आमकां पाड चिंता बसता, पूण उडास दवरया हर एकल्याक आमच्या सोम्यान रचला, मोगान ताणें रचला. दुसरी संगत मोगाच्या भाव भयणीनो आमची कुटुंबां एक करून तो प्रयत्न करया. कशी कुटुंबां एक करीत देवाच्या उतराच्या बळान हर एक दीस आमी मोगाच्या भाव भयणीनो आज जावन हर एक दीस देवाचें उतर वाचया आनी थोडो वेळ आमी नियाळ करया. गेल्यात जाल्यार वर्तें हातेर जावन आसा देवाचें उतर एक करूंक. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर आमकां सांगता मोग करा, भोगसिया, सांगता येया. थंयच जावन आसा देवाचें राज. दुसऱ्या खंय सोदून वचा जाय म्हणून ना. हांवें मुखार सावन पळया आमच्या वाड्यांत सगळ्या पोटेन वाड्यांनी घडटा. वाड्याच्या मुखेली मात्र वावरतात. वावरता आसतना वाड्याच्या मुखेल्या विशयान आमी फाटल्यान उलयता आनी म्हज्या वरवीं म्हजो वाडो पयस पयस जाता आनी वाड्याचे जमात नाकाच म्हणटा तें कितें बोरींग. थंयसर कांय जायना. येतात बायबल वाचतात, इल्ले उलयतात आनी फाटीं वयतात. ना, बायबल वाचचें मात्र न्ही, थंयसर देवाचें उतर नियाळ करचें. हें सामान्य काम न्ही. सांगता मेळोन म्हणजे जेजूनच म्हणा खंय दोग वा तीन भजनां बी मेळटा थंयसर हांव हजर आसा. हजरपण आसा जेजूचें थंयसर. त्या खातीर जर तर आमकां संवय ना वाड्याच्या जमातींत एक जावची, एक जावन देवाक हरसूनचें, देवाचें उतर नियाळचें संवय म्हाका ना जाल्यार आज जावन आमी ती संवय सुरू करया. म्हयन्यांत एक दीस एका वराचो अवकाश मेळचो. वाड्यांत भाव भयणी सांगता एक जावन देवाचें उतर नियाळ करचो. तो निजिव्यास करया आमी. वाडो क्रियाळ आनी जिवाड करूंक प्रयत्न करया देवाच्या उतरावर. तिसऱ्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमचे फिरगस कोटा. फिरगेच्या विशयान बरें उलयया. फिरगेच्या मुखेल्या विशयान, लायक मुखेल्या विशयान, सगळ्या विशयान बरें उलयया, बरें पसारया. बरें उलयता आसतना आमी देवाचें उतर प्रगटता. मौनपणी तो वाडो आनी आमची फिरगस हांगासर ओड्यार रुपार हजाराच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक समर्पण दिवया मोगाच्या भाव भयणींनो. देवाचें उतर पडा दी म्हूण सांगलें. त्या देवाच्या उतराक आमी समर्पण दिवया आमचें जिवीत. एक मिनट भर मौन रावया. आता आमी सकट सांगता मेळोन गावया गीत उतर तुजें सोम्या देवो म्हजे जिवीत. सोम्या तुजें उतर देव
आम्ही सांगितले ते आम्ही सोन्याक समर्थन दिना 1 मिनिटभर सगळं आमच्या गरजेचे सांभाळले. ಯೇಸುವಿನ ಶಿಲುಬೆಯ ನೆರಳಲ್ಲಿ ಬಳಿ ಬರುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಳಿ ಬರುವೆ. सुमिया गोलिया नादे सत्य
ದೇವರು ಸಕಲ ಸೃಷ್ಟಿಯ ಒಡೆಯ. ಕರ್ತರಾದ ದೇವರು ತನ್ನ ಮಾತಿನಿಂದ ಸಕಲವನ್ನು ಮಾಡೋಣ.
ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ ಶ್ರೀ ಯೇಸುನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ Seigneur Jésus sauve mon cœur. Applaudissez.
ಶಿಕ್ಷಕನನ್ನು ಶಿಷ್ಟ ಪಾಲಕನನ್ನು ನಾವೆಲ್ಲ ಕೊಂಡಾಡುವ ಜೀವದ ಮೂಲನನ್ನು ಸರ್ವರ ಪಾಲನನ್ನು ನಾವೆಲ್ಲ ಕೊಂಡಾಡುವ ಶ್ರೀ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯನು ದೇವಕುಮಾರನನ್ನು ನಾವೆಲ್ಲ ಕೊಂಡಾಡುವ ಶ್ರೀ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯನು ದೇವಕುಮಾರನನ್ನು ನಾವೆಲ್ಲ ಕೊಂಡಾಡುವ. आमच्या जिवितांतली हर एक घडी हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोन्यान तुका हांव धन्य आसा.